आज 25 वर्सां जाली हे बस स्टँडाक कोणेच एक हॉट मिक्स घालून कसलेच तेजे कांय कामच करूं नाशिल्लें. वयते बसी खड्ड्यान पडटाले, हें जाताले, कोणेय इनिशिएटीव घेवंकच ना. आमचे एमएलए आहा, फातोर्डाचो एमएलए आहा, मडगांवचो एमएलए, पूण खबर ना कितें जालें अशें म्हणून तेजें. हांव मागता न्ही अशेंच मोदीन आमच्या गोंया परत येवचें. इतलें बरें केलां, हांव वालोर दितां, कित्याक हो मोदी गोंय येयलो म्हणून. हांव शाबास दिता कित्याक सदां तो गोंय येयच म्हणून. एक 6 म्हयन्यान पूण पावच म्हणटा, कित्याक हे हो येयत जाल्यार क्लीन जाता. थिंगा लोक पयलो संत्री घेवन उबे रावताले ते बस स्टँड. आयज पत्रीन गायले ताका हें पेंट मारलो आनी एकदम बस जाता म्हणून सांगता की आमी मडगांवकार म्हणून. आनी हांव मागता एक 6 म्हयन्यांनी मोदी गोंय येतो. आमकां सद्या बरें दिसता कितें निवळ केला न्हू तेणें सगळे कडेन. आनी लोकांकूय आतां जाय तशी गाडी बिडी स्टँड करपाक जाय तशें मेळटलें. आनी कोणाकूय आतां येता तो ताकाय त्रास जावपा ना. तर हांव मागता हे 25 वर्सां काय जालें नासल्यार एक 2 दिसां लागून हे सगळे निवड केला मोदीक लागून. हेच्या मागीर परतून हांव सांगता की अशें रावपा जाय. 10 दीस भितर हो बस स्टँड इतलो बरो जालो की आनी 10 वर्सां आमकां भिवपाची गरज ना. की चकाचक जालो आनी एक बरी शेड मेळ्ळी आमकां. आनी रस्ते बिस्त्या सायडीचे सगळे क्लीन जाले, पेवर्स घातले. ह्यो बस शेड इतली बरी जाली की आनीक आमकां 10 वर्सां हे बस स्टँडाक कांय हात लावपाची गरज ना.